भुरगे मनशाक अटॅक केलो खंय ते वाळपय एरियान पयर तुमी आमी हेजे तलगांव रेड्यान लेपडाचे उलयले पूण काल एक फॉरेस्ट एरियान एका मनशाक अटॅक केलो खूब ताका इंजर्ड बा केलो तेचेर आतां ते कितें आसा ती जनावरां खंय भोंवूंक शकता आतां आमकां ते दिसता पयलीं ते दिसनाशिल्लें आयज ती सगळे कडेन भोंवता तांकां आतां ते जर चड मनशाचें हें येयलां मनीसपणाचें हें येयलें कितें ते म्हणटात माणसाचें अशें मनशाचें हें येता तांकां चड लागीं पावपाक लागल्यात मनशांक म्हणजे ते इतली आमची जनावरां आमची लागीं येयल्या आनी आमकां हें कशें फ्रेंडली कशें दिसता आमकां आनी तांकांय दिसता आमी फ्रेंडली म्हणून ओके हय पण हांव तुका दिसता की आमी लोकांनी तेंची टेरिटरी जागा तेंच्या जाग्यांनी पावल्या म्हणून लोक आतां ताका लागून आमची फॉरेस्ट आहा तशें आसा जंगल सगळें आसा फॉरेस्ट आसा सगळी जागा तशी आहा पूण येयल्ले ते एक तांकां आतां चडशें येयलां क्रिएशन हें चड जाल्लें आसा मनशाचो मोग ना तें जाल्यार मनशाचें मूग जाल्यार ते प्लस तेंचें क्रिएशन वाडलां सगळीं जनावरां वाडल्या रानकुर वाडल्या आनी कितें वाडल्या सगळे तरेची ताका लागून तो हितून येता मनशाच्या हितून येता ना ताका मनीस आमचे गोंयचे लोक कोणा जनावरां तशें हें करिना पयलींचे दिसना आयज सगळे बरे तरेन वागता आनी आमची फॉरेस्ट मिनिस्टर ताका बरें पळयता आमची ती हें आसा फॉरेस्ट हें आमचे चेअरपर्सन तिवूय बरें तांकां हें करता म्हणजे तेंचे हें ना म्हणजे बरे तरेन सगळे जनावरांक आमी ट्रीट करता